मुरगांवां डेस्टेरो लागसरच्या बीजीबी शाळेकडल्यान नाल्याचे काम सुरू केल्ल्यान लोकांनी समाधान उक्तायला। सिवरेजीचे काम जाग्यार घातले उपरांत आता या नाल्याचो वावर सुरू जाला। मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान नालो नितळ करपाच्या वावराक सुरवात जाल्याचे सांगले। मुरगांवां डेस्टेरो हांगा बीजीबी शाळे लागसार मुखेल रस्त्यापासून ते दर्या मेरेन हो नालो वयता। आदी ह्या वाठारांत पावसाचे उदक भरताले। काम जाग्यार घालपाक 3 म्हयन्यांचो वेळ कॉन्ट्रॅक्टराक दिला, पण तेणे म्हयन्यांत काम पूर्ण करचें अशें संकल्प आमोणकरान मागले। सगळ्यांत पयलीं आमचे WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकराक हांव धन्यवाद म्हणटा। तशेंच आमचे WRDचे सगळे ऑफिशियल्स, आमचे JE मयूर जो हांगा उपस्थित आसा, तेजे सगळे वांगडी जेंच्यांनी आमकां हो जो इशू खूब लॉंग पेंडींग इशू म्हणजे कितलींशीं वर्सां जाले आमी पळयता की पावसाच्या टायमाचेर हे सगळे उदक भरताले आनी भितर घाण उदकूय मिक्स जाताले। हालींच आमी सिरविजीचें काम करून घेतलेलें आसा, जे ओवरफ्लो जाताले, चेंबर्स न्यू केला, सगळें केला आनी तेजे बरोबर हो आमचो जो WRDचे अंडर जो आमचो रिटेनिंग हॉल आनी प्लस लॉंग चेंबर आसलो तेजे पावसाचें उदक जे व्हांवून तेजे भितर आयज सिरवेज मिक्स जावन ते आमच्या बायणां भितरचे सगळी एक्युमुलेट जाताली। सो ते खंय तरी बाबा आनी तेजे वरसून आमी कितलेशे समीर सदांच झगडटालो म्हाजे कडेन, म्हणटालो तेजे लागून कितलेशे मच्छरीक लागून डेंगू केसीस जावपाक लागले आमचे हांगा BGB स्कुला कडेन ह्या एरियेन आनी डेंगू केसीसूय वाडलेली। सो तेजे लागून हे प्रायोरिटीचेर काम करून घेतलेलें आसा। आयज हे इनॉग्रेट जातले आनी टोटल हे जो टायम लिमीट आसा हांव कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मागता, तो कॉन्ट्रॅक्टर हांगा आसा आमचो, तेका 3 म्हयन्याचो टायम दिल्लो आसा, बट 3 म्हयने म्हटल्यार पावसाचो दीस। सो जाता तितले हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता ते बेगीनचे बेगीन मातशें हो म्हयनो तुमकां फूल मेळटा, हे म्हयन्याच्या भितर मातशें ते कंप्लीट करून घेवपाचें। ते 3 म्हयने आसा म्हणून 3 म्हयन्याक रावचे न्हू, फक्त इतलोच हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता आनी हो एका म्हयन्या भितर मातसो तांकां कंप्लीट करून दिवचो। धाकटें काम आसा बट इम्पॉर्टंट काम आसा, आमच्या लोकांक लागून हें इम्पॉर्टंट काम आसतलें। सो तेजे लागून हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता बेगीनच्या बेगीन हें काम करून घेवचें। आनी हांवें ज्या प्रमाणे प्रॉमीस केलेलें सगळे आमच्या डेस्टरच्या लोकांक की हो दोनूय इशू, सिरवेजीचो इशू आनी हो जो गटराचो इशू आसलेलो तोवूय इशू, हे दोनूय इशू हांव सॉर्ट आवट करून दितलो म्हणून, आनी हे दोनूय सॉर्ट आवट आयज जाल्लेले आसा। सिरवेजीचो तो ऑलरेडी काम कंप्लीट जाल्लेलो आसा आनी हो स्टार्ट जावन हे म्हयने भितर जातले। सो हेन फुडें तर हांव अशें देवा कडेन मागता की हेन फुडें हांगा BGB स्कुला कडेन आमच्या डेस्टेरो कडेन फ्लडींग म्हणटा ते पावसाच्या टायमार जावपा ना आनी सिरवेज जी भायर सरताली ती सिरवेजी भायर सरपाची बंद जातली आनी एक बरो क्लीन वातावरण हे एरियान उरतलो। हेन फुडें डेंगू मलेरिया अशे जे इश्यूज हांगा चडांत चड जातले ते बंद जातले अशें हांव देवा कडेन प्रार्थना करता, देवा कडेन मागणी करता आनी तुमकां सगळ्यांक हांगा तुमी येयल्या कारणान तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी देव बरें करता। बरें सांगा इतले बरें दिसता की आयज इतले वर्सांनी आमी हे गटाक लागून कितलोच क्रिएट जालो, कितलेच पॉलिटिशियन्स येयले, कितले कावन्सिलर येवन हिंगा कितें कितें नाकाल्ले उलोवन गेले आनी आमचे सरान येवन इतले आमचे म्हाका दिसता आतां 4 वर्सांनी इतले काम स्टार्ट केलां, जशे रोड, जशे आतां गटर्स आनी तितले सेवरेजीची लायन आमचे सरान की सराक थँक्स म्हणटा कित्याक आमच्या वाड्यार हो जो फ्लो उदकान आतां जशें पावसान जेन्ना उदीक लोकांच्या घरान भरतालें सगळे आनी हे जे गटर फुलो जो गटर आसा तो जर्मन इंडियन जो गटर बांदलेलो तो वयर केलेलो आनी हो जो फ्लो आलो तो सकयल आलेलो। तेका लागून हो टेंडर जाता इतले बेगीन आमचे कितें सरांनी जायते हेल्प केला फायल येना तिका मुवमेंट करपाक, सरान तेजे फाटी लागून आयज हो जो टेंडर आहा तो आयज खंय तरी कंप्लीट जाला आनी आयज तेजो आमी ओपनिंग केला आनी पावसाचे भितून हो काम तुका फटाफट स्टार्ट जातलो आनी फूल कंप्लीट जावन हो फूल हिंगाचे पोताच्यान ते पोता पसून गटर कंप्लीट जावन मेळटलो। तर पळयता भुरगेपणार पासून हो गटर असोच आसलो अनडेवलप, काय जाय आसलें उदक भरतालें सगळें जातालें, पूण संकल्पाक जे इनिशिएटीव घेवन हे तेजें काम करता तेका खरेंच वालोर लोक कितले टिका करूं पूण तेणें हें जें काम केलां पळय तेका वालोरान देवान तेका असोच आशिर्वाद